जिल्हा पंचायती वेंचणुकीचे फाटभुंयेर सोमारा भाजपाच्या झेडपी उमेदवारांनी कोलवाळ, शिरसय, हळदोणा या 3 मतदारसंघांतल्यान उमेदवारी अर्ज भरले. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळणकार आणि हळदणचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलोन ह्या उमेदवारांक तेंको दिला. हळदणचो आदलो आमदार ग्लेन टिकलोन म्हटलें, भाजपा सरकारान देशांत आणि गोंयांत केल्ल्या उदरगतीचो आमकां अभिमान दिसता. लोक आमच्या उमेदवारांचेर विश्वास दवरून तांकां जैतिवंत करतले. की काय तुमचे कार्यकर्ते नाराज आसा म्हणून तशें कांय ना. बिकॉज हे कोण सगळे कितें नाकेले सगळे ऑपोजिशन करता. त्या खबर भारतीय जनता पार्टी कितें करून नाकेले उलोवप करप करता एंड जस्ट टू कन्विन्स एंड कन्फ्यूज द पीपल. दॅट इज वॉट दे डू एंड दॅट तशें कांय ना. आमच्या भारतीय जनता पार्टी इज वन फॅमिली, वन लार्ज फॅमिली. आज भारत देशात तुका खबर आसा भारतीय जनता पार्टी दे गॉट ऑलमोस्ट अबाउट 19-20 conferences under the leadership of Narendra Modi, and our Prime Minister 3 times has been the Prime Minister, 3 tenures. Tashet and Dr. Pramod Sawant is the 3rd tenure of it, and he's been doing very, very well. So Tashet Kaitna, we are all united, we are all working together, and we'll make sure that we win the seat by hook or by crook. We will win both the seats. आज सकाळी देवाचो आशीर्वाद घेवन आमी शिरसय मतदारसंघातून नॉमिनेशन फॉर्म भरलेले आहा. आज भारतीय जनता पार्टीन म्हाज्याले एक सामान्य कार्यकर्त्याक तिकेट दिवन सगळ्या कार्यकर्त्यांक आमच्या खूब उमेद जाल्ली आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा. गोंय राज्याचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष दामू नाईक, तशेंच गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे थिवीचे आमदार तशें मंत्री निळकंठ हळणकार, तशेंच आमचे हालदोनचे आदले आमदार, तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे वायस प्रेसिडेंट ग्लेन सोदा तिकलो, तशेंच आमचे सगळे सरपंच थिवी शिरसय, मोयरा, नाशनला सगळे सरपंच, थिवीचे सगळे पंच मेंबर, सगळे पंचायतीचे पंच मेंबर, भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते सगळ्या मोठ्या संख्येन आयज येयल्ले आहात. त्यांच्या भरपूर त्यांच्यानी म्हाका सपोर्ट दिल्लो आहा. तांकां हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आदले आमी डोर टू डोर आमचे गेल्या 4 दिसांक चालू आहा. लोकांचो प्रतिसाद एकदम बरो आहा. तशेंच सगळ्या लोकां कडेन मागता, सगळ्या कार्यकर्त्यां कडेन मागता, मोठ्या मतांनी आमकां विजय करून दिवचो. सगळ्यांक देव बरें करूं. सामान्य असे कार्यकर्ते हांव तेंच्यांनी आमकां विश्वास दाखोवन आयज आमकां तिकीट दिल्ली आसा. आनी हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांचे आयज देव बरें करूं म्हणटा. तेंच्यांनी आमचेर विश्वास दाखोवन आमकां आयज हे फॉर्म आमी नॉमिनेशन भरलेलें आहा आनी तेंचे आमकां सदांच सहकार्य आसतले. आनी आमचे खास करून आमचे MP बाब श्रीपाद नायक, तशेंच आमचे खासदार दुसरे आमचे सदानंद शेट तानवडे, तेंच्याय बी हांव उपकारी आसा की तेंच्यांनी आमकां ह्यो विश्वास दाखोवन आयज फॉर्म भरला. आमच्या आमदाराचे व्हडल्यान व्हडले आभार आसा. सगळे म्हज्या कोलवाळे मतदारसंघाचे सगळ्या कार्यकर्त्यांचे, सरपंच, डेप्युटी सरपंच, मेंबर यांचे हांव चडान चड आभारी आसा. आनी ते अशेंच म्हाज्या बरोबर आयज कॅम्पेनिंगाक भोंवतात डोर टू डोर. आनी अशेंच म्हाज्या वांगडा हे 20 तारीख पर्यंत कशें भोंवतले आनी हो सीट आमी आमच्या त्यांच्या कार्याच्या बळार, आमच्या आमदारच्या कार्याच्या बळार आनी आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांचेर निवडून हाडटली अशें म्हणटा. आनी सगळ्यांक आमच्या कार्यकर्त्यांक आयज नॉमिनेशन फॉर्म भरला. सगळ्यांक देव बरें करूं. ही जी म्हाका तेंच्यांनी ही संदी दिल्या हालदोना कॉन्स्टिट्युन्सीची नेतृत्व करपाची, त्या संदीचेर हांव हेच्या फुडें अशें जें कितें म्हाज्या पासून बरी कामां करतलो. आनी आयज पासून आमच्या भारतीय जनता पार्टीन जी बरी कामां केल्लेली आहा तशीच तेंच्या ह्या सगळ्यांच्या नेत्यांच्या सपोर्टान हांव अशीच कामां करतलो आनी आमच्या हळदोणा कॉन्स्टिट्युन्सीचें काम फुडें व्हरतलो. तशेंच आमच्या आदल्या झेडपीन जी कामां केल्यान बरी त्याच्याच फुडें हे घेवन त्या झेडपीच्या कामा बद्दल त्यांनी केला तशीच हांव फुडें ही कामां कंटिन्यू करतलो आनी सगळ्या लोकांक सहकार्य करतलो. आनी सगळ्या लोकांक हांव अवेलेबल आसतलो खंयच्याय टायमार कॉल केलो आनी तेंच्यांनी जे कितें समस्या आहा ते आमच्या कडेन मांडपाचे. तेंचे समस्या घेवन हांव आमच्या व्हडल्या लिडरां कडेन वयतलो आनी ती समस्या ते सॉल्व करपाचे प्रयत्न करतलो.